soglia porosu svote, levacha dora soraya, dacha mira soraya, levacha dora soraya, dacha mira soraya. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवून तुकाय दिवं. आनी मिलाग सायबिणीची परब मनूंक आयच्या दिसा ह्या कपेलान तुमकां सगल्यांक मायमोगाचो येवकार. तर आयज जेन्ना मिलाग सायबिणीची परब आमी मनयता कसलो विशय आमी घेतला तो सुरवातीच्या उतरांनी आमी आयकुया. मोगाल भयणी भावानो, आयचे हे परबे सोम्यार आमच्या सेवा धर्माचो विशय मारया भाशेन बरेपण शिपडावया, जेजूचे गोवाय जावया. पवित्र पुस्तकान नदर मारल्यार आमकां मेळटा मारया सदांच दुसऱ्या ताय बरें कोत्ता आनी बरेपण शिपडायता आनी हेंच करूंक आमकां देख दिता. तर हे परबे सोम्यार आनी हे कोविड-19 परिस्थितीन जेन्ना आमकां लोकां सांगाती नोवेना आनी परब करूंक मेळना, तरी आसतना आमी दुसऱ्या सोबे जाता ते भाशेन बरेपण शिपडावन ल्हान ल्हान मिलाग्रीची हात्यारां आमी जावंक ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमकां कृपा मागुया. तशेंच आयज हे परबे सोम्यार हे कुट्टोरचे मंदीर येवंक जायतो लोक आशेतालो, पूण हे परिस्थितीक लागून हे परबेन वांटो घेवंक मेळना. देखून मिलाग सायबिणीची भक्ती कोत्तल्या सगल्या बावाट्यांचेर सायबिणीचे मोजतीन कृपा आनी बेसांव मेळूं म्हूण भक्तीपणान मागुया. आनी स्कोलपणां आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ह्या मिसाच्या खोल मनान भितर सरूया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या बोपिट्यानो, सुरवातीच्या उतरांनी आमी आयकलां सायबीन माय ल्हान ल्हान मिलाग्री करून ती आमकां एक देख स्फूर्ती जेजूचे गोवाय जावन. घोडे आमच्या जिवितांत जायतें बरेपण आमी शिंपडायलां, जायते पावटी जेजूक दुसऱ्यांक दिवंक आमी वावुरल्या, जायते पावटी दुसऱ्यांचो हुस्को धरून तांकां आमी पावल्या. देवाक आर्गां दिवया. पूण जायते पावटी आमचोच फायदो पडटा, आमचोच फायदो आमी पडयला. जायते पावटी दुसऱ्यांचो हुस्को आमकां नाच जाला आमच्या जिवितांत. जायते पावटी देवाक जागो आमी दिवंक ना जिवितांत. असल्या चुकींचो उगडास करून देवा लागीं बोगसणी मागुया. हांव पातकी सोद पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणानो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत.
हो म्हजो प्रात, हो म्हजो प्रात, हो म्हजो बोवूड प्रात. ह्या पासत भाग्योन सदांच्यान कुंवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणानो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदा देव आमची काकलूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमा समेस्तांक सासणाच्या जिविताक पावून आमेन. Deva usurgi anishatitacha ista sonsari survespora Deva surgicharaya surpudveda Deva Baba ami tuka namaskar korta ami tuka tinvasta tuja tor वैभवा पासोन आमी तुका वाकाता. Sumia Jesu Christa Papacha ekliat sputa Sumia Deva Deva Chishili Tu sansara ce pap kata amchi kakluko tu papacha usviak poslai Amche magne ai kunge kitiam puvitak mia sangati Tu papace mój men Jezu Krista Eklots tu povin, eklots tu vismos, eklots tu urmisvor. Amen. Pratuja. आमचे खातीर मागतना घोडे जायत्या जाणांनी आपल्या पासत माग म्हणलां तांचे पासत मागुया. एमीस पेटोवंक हादा दिता आमचो भाव आलेक्स आनी विसेंटीना डिकॉस्टा तांकां तांचे पासत मागुया. आनी खेरीत भाशेन मागुया जायते जाणांक मिलाग सायबिणीची भोक्ती आसा. हजारांनी लोक पोरूंच्या वर्सा ह्या फेस्ताक आयल्यान पूण कोविडाक लागून येवंक जावना. तांची आशा आसली येवंक हांगासर ते जावंक ना. तांचे पासत आनी आमचेय पासत मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापाव आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी तूं दी आनी बाग्यो निती आंकवार मारयेचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सुडोय आनी सासणांचो संतोश भोगूंक आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकवटान जी येतान राज करता देवा सासणांच्या सासणां.
दोन दुताच्या इतिहासा वेले वाचप. मोगाल थियोफील, जेजून आपलो वावर सुरू केलो तेन्नातान ताका स्वर्गार उबारून व्हेलो त्या दिसा पुर्यान ताणें सगल्यो वस्तू केल्यो आनी शिकयल्यो. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ताणें विचून काडलेल्या दोन दुतांक ताणें याज्ञा दिल्यो. ही सगळी खबर म्हज्या पयल्या पुस्तकान हांवें बरोवन दवरल्या. आपल्या कोश्टा मरणा उपरांत आपूण जिवो आसा म्हूण जिनोस्वार पुरावे दिवन ताणें तांकां दाखयलें. 40 दीस तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राज्या विशीं ताचे कडेन उलयलो. ताचे सांगाती जेवणार आसतना जेरुसलेमांतले कोटसोरांना जावंक पूण बापान केल्ले बासावणेक रावूंक जेजून तांकां फर्मायलें. ताणें सांगलें, ही बासावणी कसली ती म्हज्याच तोंडांतली तुमी आयकल्या. जोवान उदकाचें स्नान दिलें, पूण तुमकां थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्थान मेळटलें. सगळे जमलोले आसतना ताणें जेजू कडेन विचारलें, सोम्या, इस्रायलांत तूं आतां नव्यान राजवटकी स्थापूंक वेताय? जेजून तांकां जाबाब दिलो, बापान आपले पोदवेन नेमलोले काळ आनी घडण्यो जाणो जावंक तुमकां पडलेलें ना. पूण पवित्र आत्मो तुमचेर देंवतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें आनी जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियेंतान आनी संवसाराच्या शिमा पुर्यान तुमी म्हजे गवाय जातल्यात. हें सांगल्या उपरांत ते पळयता आसतनाच जेजूक वयर वयर उबारून व्हेलो आनी ताच्या दोळ्या मुखावेलो एका कुपान ताका लिपयलो. तो चडून वेता आसतना ते आपले दोळे स्वर्गाक लावूनच आसले. अवचीत 2 आंगोस्त्रां घालून दोग मनीस शिसांक दिश्टी पडले. तांणी म्हणलें, गालिलियाच्या मनशांनो, तुमी अशें स्वर्गाक नदर लावूनच कित्याक आसात? तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तोच जेजू तुमी स्वर्गार वेतना पळयला तसोच परतो येतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. आमचो जबाब जावं दी. संतोशाच्या उल्हासा मदें देव चडटा स्वर्गार. म्हणुया, संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चोडटा स्वर्गार. सोमेस पोरजांडो ताळयो पेटात. संतोशाच्या उल्हास सोडून देवाची वाखाणणी करात, कित्याक भोव व्हडट्या सर्वेस्पराचे मनशांनी बें दोतचें. सगळे प्रितुमेचो व्हडतो राजा तो. साबाब, संतोशाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा स्वर्गार. संतोशाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा स्वर्गार. तुतराच्या गोणगोणान सर्वेस्पो चडत वेता. आमच्या देवाच्या मानाक वाजंत्रां वाजयात गाजयात. आमच्या रायाच्या मानाक वाजंत्रां वाजयात गाजयात. साबाब, संतोशाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा स्वर्गार. आख्खे प्रितुमेचो राजा तो. सगळे तुमचे निर्पुणतायेन ताच्या मानाक वाजंत्रां वाजयात. राष्ट्रां वयर देव राजवट चलयता. पवित्रतायेच्या शिवासनार बसून तो आपली राजवटकी चलयत आसा. साबाब, संतोशाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा स्वर्गार. बागीवन पावलून कोलोस्कारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भाव भयणींनो, तुमी देवाची विचून काडलोली
पोवीत केल्ली आनी भोव मोगाची पोरसां देखून तुमी दोयाळ मोवाळ काळजाचीं बोलीं खालतीं दुलोप आनी सोंसणीक जायात. दुसऱ्यांचें गाराणें करूंक निमीत आसल्यार तुमी एकामेकाक सोंसूंक जाय आनी बोगसूंक जाय. सोम्यान तुमकां बोगशिल्ल्यान तेच पोरी तुमी एकामेकाक सोंसूंक जाय आनी बोगसूंक जाय. पूण हें सगळे वस्तू परस तुमचे मोदें मोग आसूं, कित्याक तो संपूर्णायेची गांठ. क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजांनी राज चलोवं. ही शांती तुमकां मेळूंक आनी तुमी एकूच कूड घडोवंक तुमकां आपयल्यान. सदांच दिनवाशी जायात. क्रिस्ताचे शिकवणी तुमी ग्रेस जावं. सगळे शाणेपणान एकामेकाक शिकोयात आनी बूत दियात. तुमचीं काळजां दिनवासान बरोवन स्त्रोतांनी गितांनी आनी भक्ती गायनांनी देवाची वाखाणणी करात. तुमी म्हणटात आनी करतात तितलें सोम्या जेजूच्या नांवान करात आनी ताचे वरवीं देवा बापाक आर्गां दियात. बायलांनो, सोम्याच्या एकवटान आसलेल्यांक सोंपता तशें तुमचे घोवांक खालत्यो रावात. पोतिनो, तुमच्या पोतिनीचो मोग करात आनी तांचे तायन दारून जावं नाकात. भुरग्यांनो, सोगता आवय बापायंक खालती रावात हें सोम्याक मानता. आवय बापायनो, तुमच्या भुरग्यांक तिडावं नाकात, नाजाल्यार तीं बेजूट जातलीं. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक उबी रावया. Solvis pora, soy, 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 soy. Solvis pora, soy, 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 soy. Solvis pora, soy, soy. Soy, soy, solvis pora, soy, soy. Kuri baboy, koshi sogli. Surek wotan, rauliao yami. Kitle bore, Kitle sobi, sobi. Solvis pora, soy, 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 soy. Solvis pora, soy, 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 soy. Solvis pora, soy, soy. Soy, soy, solvis pora, soy, soy. सर्विस्पोर्ट तुमचे सवे आसून तुमचे सोमे आसू. जिवां पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Muima tuka asumia. गालिलेयाच्या काना गांवांत एक लग्न आसलें आनी जेजूची आवय थंय आसली. त्या लग्नाक जेजूकूय आनी ताच्या शिसांक आपोवणें आसलें. सोरो सोंपलो तेन्ना जेजूचे आवयन ताका म्हटलें, तांचे लागीं सोरो ना. जेजून तिका म्हटलें, ओस्तोरी, तुका आनी म्हाका कित्याक पडलां? म्हजो वेळ अजून पावूंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हटलें, तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. तुंय देवाचे शुद्धी करपाचे रिती पोरमोणे फातराची 6 दोनां आसलीं. दर एकांत 4 ते 6 कोडशे जाताले. आनी जेजून ताका म्हटलें, तीं सगलीं दोणां उदकान बोरात. आनी ताणें तीं ओतोसोर बोरलीं. तेन्ना ताणें ताका म्हटलें, तांतलें इलें काडून लग्ना जेवणाच्या कारबाऱ्याक व्हरून दियात.
आनी ताणें तशें केलें. कारबाऱ्यान सोरो जाल्लें उदक चाकून पडलें. तो सोरो खंयचो आयलो तो नकळो आसलो, पूण उदक काडलें तें चाकर मात जाणो आसलें. देखून कारबाऱ्यान न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हटलें, आरे, सगल्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरे पियेतूच अडको तो वांडटात, पूण तुवें बरो सोरो आतां पर्यान दवरलाय म्हूण हें कितें? ही आपल्या खुणा मदली पयली खुणा जेजून गालिलेयाच्या काना गांवांत केली आनी आपली मोहिमा दाखयली आनी ताच्या शिसांनी ताचेर विस्वास ठेवलो. त्या उपरांत आपल्या आवयक, भावा भयणांक आनी शिसांक सांगाता घेवन तो कफारनाउमा गेलो, पूण तीं चड दीस थंयसर रावलीं नात. जेजू क्रिस्ताची बरी खबर ही. वखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भोवतणच्यानू आयज मारयेच्या जिवितांत थोडोसो नियाळ करुया. तोच विशय घेवन मारिय जेजूचो पयलो आनी उत्तम घोवाय. मारयेचें व्हडपण खंय सोडचें काय? जायत काय ती देवाची आवय म्हूण? जायत काय ती निश्कडून गोर सांबाळली देखून? घोडे जायत कुडी ओतम्या सयत तिका स्वर्गार व्हेली काय? व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू तिणें केल्यो काय? हातूं सायबिणीचें व्हडपण दिसून येता काय? घोडे जायत, पूण तिचें व्हडपण आमकां खंयसर तर मेळोंक शकता. मारयेचें जिवीत एकाच उतरान म्हज्यान म्हणूं येता, एक मिलाग्र. ल्हान ल्हान मिलाग्री करून ती गेली आनी जेजूचो पयलो आनी उत्तम घोवाय ती जाली. जायतीं ओचोऱ्या हांगासर थंयसर ती करीत गेली आयज मेरेन, पूण तांचेर तिचें व्हडपण धरोंक ना. तर खंय आमकां तिचें व्हडपण मेळटा? जेजूचो गोवाय ती जाल जाल्यार आमकां शुभ वर्तमानांतूच आमी सोदचें पडटा. मारिया जेजूचो गोवाय पयले सुवातेर जालो जुआंव बातिस्ताक. जेजूक पयले आपल्या कुसव्यांत सोंबोवच्या आदीं मारियान जेजूक आपल्या मनांत काळजांत सांबाळ हाडला आनी ती जेजूंतूच ती खूब रिगली आनी गिरेस्त जाली. कित्याक? जेन्ना ती ल्हान आहा 3 वर्सांचे पिरायेर जोकियान आना तिका देव टेंपलांत तिका भेटयली आनी तिणें शास्त्र सगळें तिणें वाचलां आसतालें आनी सोडवोंडार येतलो जेजू येतलो म्हूण तिणें वाचलेलें. आनी ह्या सोडवोंडाराक तेणें गोर सांबाळच्या आदीं ती आपल्याच कुसव्यांत मनांत आनी काळजांत जेजूक आपल्या काळजांत ताणें जल्माक हाडली. आनी जेन्ना ती भेटूंक वेता एलिझाबेथीक, ती जेजूच्या मोगान भरलोली. काळजांत तिका जेजूक जागो मेवल्लो. आनी जेन्ना ती वेता एलिझाबेथागेर, जॉन बाप्टिस्ट खुशालकायेन उडी मारली. कित्याक? मारयेन जेजूक ताका दिला. जाल्यार म्हज्या प्रिटशनू, मारयेक कशें तिका जेजू मेवला? ल्हानपणी ती मागणें कोत्ताली. मागणें करून ती जागो दिताली जेजूक आपल्या काळजांत.
आनी मारिया खरेपणी जेजू तिका मेवला आनी जोडून घेतला ताच्या काळजान ताच्या दुसऱ्यांक दिवं आयले कित्याक शी वॉज फिल्ड वीथ जिजस तिच्या काळजान जेजू आसलो. नापोलियन व्हडलो राजा आनी जायते लश्कर ताचे लागीं आसले. झुजाच्या मैदानार एकलो शिपाय पडटा आनी घोड्यावेलो आनी दुसरो दुस्मान पडटोच ताका तो मारूंक आयला ताका आनी ताणें म्हणलें तूं म्हाका मार हांव भियेना पूण मरो पर्यंत हांव झुजतलो म्हज्या राजाक. कित्याक ताणें म्हटलें तूं म्हाका मार म्हजें काळीज उक्तें कोर थंयसर तुका नापोलियन मेळटलें हें नांव मेळटलें. मारयेच्या काळजांत जेजू आसलो देखूनच ताचे तिच्यान जॉन बाप्तिस्ताक दिवं येताले. म्हज्या प्रिटशांनो आमचे जिवितांत जेजूचे गोवाय आमी जावंक सोदता जाल्यार म्हजे सोबेन जेजू ना म्हज्यान दुसऱ्यांक दिवंक जावचेंच ना. आनी हो जेजू आमकां खंय मेळटलो पवित्र पुस्तकान भोव करून मागणें करून. दुसरें म्हणल्यार मारिया एलिझाबेथीक जेजूचो गोवाय ती जाली. बोडवो तिका पाचारता कुरपेन बोलोली ओस्तोरी देवा मुखार तुका कुरपा फावो जाली तूं कुरपेस्त. आनी मारिया सदांच देवाचे इश्टागोटीन ती जियेली. आनी जेन्ना ती एलिझाबेथीक नोमान करूंक वेता तेन्ना एलिझाबेथ तिका पाचारता ते म्हणटा ओस्तोऱ्यां भितर तूं सोदो ओस्तोऱ्यां भितर तूं भाग्यवंत सुभागी. कित्याक मारिया आनी तीच म्हणटा कित्याक तुवें सोत मानलाय देखून तें खरें जातलें. भावार्थाक लागून मारिया सुभागी. आनी एलिझाबेथ तिका वाखाणटा तुवें म्हाका जेजू हाडलाय पूण तूं सुभागी कित्याक भावार्थान तुवें जेजूक तुज्या जिवितांत तुवें येवकार दिलोय. म्हज्या भोव प्रिटिशांनो एक क्रिस्तांव म्हणल्यार जेजूचो गोवाय जातलो जाल्यार देवाचेर जेजूचेर भावार्थ येवंक फावो. जोरी तो तुका ना भावार्थ जेजूचेर तुजो भावार्थ कितें म्हूण दुसऱ्यांक दितलोय. जाल्यार आमी जेजूचे गवाय जावंक सोदता जाल्यार पयलें आमी भाग्यवंत जावंक फावो. भाग्यवंत आमी जाता भावार्था वरवीं. तिसरें म्हणल्यार शुभवर्तमानांत आमकां मेळटा मारिया जेजूचो गोवाय जाली दुसऱ्या सोबें हुस्को दाखोवन. काना गांवांत ती गेली आनी थंयसर तें विजमीत करूंक ती एक उपाय जाली. आयज दुसऱ्या वाचपांत भाग्यवंत पावलू कोलोस्कारांक म्हणटा तुमी तुमची मनां तुमची काळजां दिनवासून बरात एकामेकाक मानान लेखात बोलेपण हुस्को दाखोवन तुमचें जिवीत सारात. आनी मारयेन हें केलां. आनी मारयेच्यान म्हणून येतालें एक सगलें कारबारपण म्हजें न्हय कित्याक कारबारी आसा ताचें काम. मारयेन म्हणून येता ओगीर रावल्यार पुरो हांव एक गेस्ट म्हाका आमंत्रण जालां कित्याक हांव म्हजें मेथीर कुल्यार घाल जातलें. पूण मारिया वेगळीच तरेची ओस्तोरी. लोकांचे प्रश्न लोकांची दूख लोकांची कुशालकाय आपली ती कोत्ता. ती जाणो आपल्या जिवितांत तेणी आयकलां आसतलें कोण लग्नाक सोरो ना जाता तेन्ना ती व्हडली लॉस जिवितांत. आनी मारिया ताका पावता ते लोचेन ताका भायर काडूंक सोदता. मारिया गोवाय जाला जेजूची
कोण भाशेन जावन तांच्या गरजांक फिजिकल गरजांक पावोवंक भायल्यो गरजो ती पळयता आनी ती पावता जाल्यार आमी जेजूचे गोवा आमी जातले जाल्यार दुसऱ्यांचो हुस्को दवरूंकूच फावो कोण दुसऱ्यांचो हुस्को दवरिना दुसऱ्यांक वेळ दिना दुसऱ्यांक वयर काडूंक ताका मोन ना जेजूचो गोवाय जावंक जायना एका दिसा एका रेल्वे स्टेशनार एक कुड्डो आंबे ऑरेंजीस विकतालो आनी जेन्ना मेट्रो थंयसर गाडी थांबली तेन्ना राश करून ताचे सगळे आंबे आनी ऑरेंजीस पडले आनी तो बोब मारीत आहा ऑरेंजीस एंड मँगोज फॉर सेल पळोवंक गेल्यार खूंय आहा सगळे शिवरोलेले आसात आनी कोण एकलोय रावता सगळे पुंजायता आनी दवरता पोत्तून आनी सांगला कोणी उडयला हांवें तें पुंजायला हांव आनी तो वयतालो आनी तो विचारूंक लागलो तूं क्रिस्तांव तूं जेजू आनी ताणें म्हणलें हांव जेजू न्हूय हांव क्रिस्तांव एक क्रिस्तांव जेजूचो गोवाय जातलो जाल्यार बरेपण शिंपडावची गरज आसा जेन्ना आमी बरेपण शिंपडायता जेजूचो गोवाय आमी जाता आनी चवथें मारिया जेजूची गोवाय जाली सांगून तो कितें सांगता तें करात तो सांगता तें करात आनी जायते जाणांनी ताचेर बावार ठेवलो आनी मारियाय बी शीस जाली निमाणी ओड आसा कानाच्या गांवांत मिलाक जातूच ती जेजूच्या शीस जाल्यार जेजू फाटल्यान ती गेली म्हज्या प्रिटशनो मारिया म्हणटा तो सांगता तें करात हे सर्वंट्स पळय आहले चाकर ताणें करूंक ना जाल्यार ती मिलाक जावचीच नासली कित्याक ताणें केला जेजूचें आयकून तेन्ना उदक आहा तें सोरो जालो दूख पळय आहले थंयसर खुशालकाय आयली आनी मारिया म्हणटा जेन्ना तो सांगता तें तुमी करशात जाल्यार खरेपणी तुमकां खुशालकाय आसतली आमचें वर्तमान जावन आसा जोर खुशालकाय भाग्योंत आमचो पाप साहेब फ्रांसीस म्हणटा द जॉय ऑफ क्रिस्टियन लायफ इज द गॉस्पल इज नथींग एल्स बट डुईंग वॉट जीसस हॅज टोल्ड अस टू डू म्हणटच आमकां खुशालकाय जाय तो सांगता तें करात मारयेन केला आनी ती आयज आमकां देख जेजूचो गोवाय जातलो जाल्यार पयले सुवातेर आमी जेजून बुडलेले आसूंक फावो आनी जेजूचें मोन जेजूचें चिंतप आमचें करूं तेन्ना आमच्यान म्हणूं येता आमच्यान गोवाय जावं येता जेजूचें तर आयज मिलाग सायबिणीच्या फेस्ता सोमोई हीं चार चिन्हां घेवन आमी वचूं या जेजूचो गोवाय आमी जातले जाल्यार आमचें काळीज बोल्लेलें आसूं जाय जेजूंत आनी तें घडटा मागण्या वरवीं जेजूचो गोवाय आमी जातले जाल्यार आमी भावार्थाचें आमी जेजूचें गोवाय जातलें जाल्यार आमी पवित्र कुरपेस जावंक फावो मारिया भावार्थान कुरपेस्ट आनी देव मोगान ती बोल्ली जेजूचो गोवाय जातलो जाल्यार दुसऱ्याच्या हुस्क्यांत बोल्लेले मनशां जावंक गरज आमच्यान जेजूचें गोवाय जावं येता खंयसरूच तें जावन बरेपण शिंपडावंक आनी चवथें आमच्यान जेजूचें गोवाय जावं येता कोण भाशेन जेजू सांगता तें करूं तो सांगता तें करात तर आयच्या परबे दिसा सायबीन मांयचे भाशेन आमी जेजूचें गोवाय जावया सायबिनीक हांगासर दवरचें न्हय तिका व्हरूया आमच्या जिवितांत आनी तिचे लागीं सायबीन माय मिलाक सायबीन तूं जेजूचो गोवाय जालाय
आमकां शिकोय कितें तें आयच्या संवसारांत आयच्या समाजांत जेजूचो गोवाय जावं. आनी सगळीं म्हणुया, सोत मानतां देवाक, सोर पोदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, अंकवार मारयेंतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सा जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिल्लो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यार तो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पुर्विदार त्या बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिब्यान मेल्ल्यांची मुसबी करूंक येतलो, सोत मानतां पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसोणी, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. ह्या वेळार थोड्यो अश्यो आमच्यो गरजो देवा मुखार आमी घालुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूचें मिसां मनान धरून आपल्या जिविताचे देखींतल्यान शिव वर्तमानाचें ओकोण गवाय जावंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. सरकारी फुडारे वडिलांनी एकामेका सभेन शांती वस्ता तसल्यो सवलत्यो घडोवन हाडूंक आनी पोरजे मदें एकवट सांबाळूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या दर एका कुटुंबान देवाच्या उतराक पयलो वयलो जागो दिवंक, क्रिस्ती तत्वांचें जिवीत जिवंक, बऱ्या कुन्यांची साक्षीदारां जावंक आमकां देवाचो आदार मागुया. मिलाग सायबिणीची भक्ती कोत्तल्या दर एकल्या भावार्थाचेर सायबिणीचे मजतीन गरज ती कृपा आनी देणी फाव जावंक देवा लागीं मागुया. बापा, आमी मागता तेवून चड तूं दिवंक सदांच रुजू. तर भावार्थान केल्ली प्रार्थना तुजे मुखार आमी घालता. तुजी खोशी जाल्यार ती आमकां मेळून घे म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. Sonsar tuzo saiba, amci kaca dukaca, kushin vuput pita tuka, amci kaca hubata, tuja moka audeta, amci kaca hubata. Moga Auleta, amci kaca hubata, tuja moga Auleta, amci kaca hubata, tuja moga Auleta, amci kaca hubata. Jamoga Audeta, amci kaca hubata, tu jamoga Audeta. म्हज्या प्रिटच्यो ही आमची भेट आमच्या सर्गींच्या बापाक मानता तसले जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवू. देवा आमच्या स्वर्गींच्या बापा, मुनीस जाल्या तुज्या एकल्याच पुतान
अंकवार मारयेतान जोल्म घेता नाव तिचे अंकवार पोनी बाडूंक नाव पूण बिचीत तोरेन ते पोवीट केले आपणे घेतलेल्या मनशा सोयंबा वरवीं आमकां आमच्या पातकांतली निवारून तो पोवीट करूं आनी अशी आमची बेटोणी तुका मानता तसली जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागता क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसून तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया Voyoše ami korufavo सर्वेस्परा पोवीत बापा सोर पोवेदारा आनी सासनाच्या देवा सोर खाडी आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीचो हानी आमच्याच फायद्याचो मिलाग सायबिनीक आमी नोमान करतना एका ताळयेन आमी तुका वाकांता तुका वंदिता तुजी किर्ती पोरगोटा आपल्या अंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याची पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश्टीने संवसाराक फांकोयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबार तुजी तोर महिमा वाकांतात तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Sonsar dunia Kucavui koma Unsur gitu kan soy Unsur gitu kan soy Sormes para cinavi Yeta takasun Unsur gitu soy unsur gitu kan soy बापा तुका रोस पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंडेनी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोट आपलेच कुशेन कोश मरोन चोसूंक वेचे आदीं जेजून उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच पोरीन जेवण जातूच ताणी खालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी सोमेस घेयात आनी अंतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत ते वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात
तुझे मरण आम्ही समोरता तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगुता तुझ्या येण्यात आम्ही अंतरेकता बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आयज आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेसूची कूड आनी रोगोत शेवटेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी कालतेपणी मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा फिलीप नेरी आमच्या बिस्पा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरवंचो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणाची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सौमेस्तांक तुजें पडसडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर आमाय समेस्तांची आयज हांगासर एकठांय जाल्ल्या दर एकाची काकूत कर म्हूण आमी मागता अनक्वार मारिया देवाचे माई संगाती भाग्यवन दोर दुतांनी सोर खाडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरबोंडोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणां म्हज्या प्रिटिशनू मारयेचें व्हडपण म्हणल्यार ती पयली आनी जेजूची उत्तम गोवाय ती जाली आनी ती आमकां स्फूर्ती आमच्यान जावं येता जेजूचें गोवाय पयले जेजूक आमच्या काळजान भरून काडूंक भावार्थाचें जिवीत जिवन दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान आमचें जिवीत मांडून हाडूंक आनी जेजू सांगता तें करून ताचो शीस जावं हें अवघड पूण आमचो बाप आमकां दिवंक सदांच तयार तो जेजून शिकयला तें प्रार्थन सगळे ह्या वेळार आमी म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायनेन पडोवं नाका सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोबोसकाय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकेल्ली सुटय आनी सोर आकादांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या तुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आपोसलांक म्हटलें नायज तूं आमकां जड एकल्याक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दियाने कोटान सांबाळ जो जी येताय आनी रासवट चलयताय सासणांच्या सासणांक तुमची शांतीन कुशालकाय सदांकाल तुमचेय सोवे आसूं तर ह्याच कुशालकायेच्या दिसाक सगल्यांक आमी खुणाक कुशालकायेचे एकामेकाक दिवया देवाची शेळी संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाची शेळी संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाची शेळी संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी असतो जेजू जाचो गोवाय मारिये जाले आपल्या जिवितांत
तर ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेवंक आपयल्यान ती आयज आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Jesuyo, bawa boiling betuk yo. Muka Jesuyo, bawa boiling betuk yo. Kansa dam charabuk yo, chivit dam chivut yo. Muka Jesuyo, bawa boiling betuk yo. Nondai tu chidi tu Usmonam ka hatu buji. Sotus tu soam ka hatu bawa gitli olaiki. Gotai tu chidi tu Usmonam ka hatu buji. Sotos tu soam ka hatu bawa gitli olaiki. Muka Jesuyo, bawa boiling betuk yo. Muka Jesuyo, bawa boiling betuk yo. कोनवाडिया बापा भाग्योद्वान क्वार मारये आयज आमी मान दिताना तुवें आमकां सर्गींच्या जेवणान दादोशी केलाय. देखून आमी संतोश बरी जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. ते सांगवार माये मिलाक सायबिणीची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्या सर्वंडाराची भोगटी पडीत साखरी करूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. सर्विस्पोर तुमचे सवे आसून सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मोन तुमचे सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालून जेजूचे गोवाय जावन जेजू खारजान भरून घेवन भावार्थाचें जिवीत जिवन दुसऱ्याचे उस्क्यान बरोवन आनी जेजू सांगता तें करूंक वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमा सोमेस्तांक हांव धाडटा. देवाचे उपकार.